वो संतोष वो एकवट वो मोग ही जावन आत्मीक देणी बाबा हांगा उतारी आमी सांगाता वांटून घेता गायन आमी सांगाता करता मागणी आमी सांगाता करता सगळ्या भक्तीपणांत हांगा सगळीं हांगा भागीदार जातात वो संतोष काही ना देखून आज आमी हर एकल्यानी बापाक अर्घां दिसय ताज्या पुता जेजू खातीर आनी ताजे सवय आमकां एकवट येयलेल्या खातीर सता मारिपात आनी ताजे उतार उदंड मापान आमच्या काळजांनी भरलेल्या खातीर पाटी आनी वास ताचे समोर आमी बागेवंत आनी कथावीण जावच्याक नेंगे आमी कशी आसल्या पातकी संवसारांत काळोखी संवसारांत आमच्या इश्टागतीन आमी कशी आसल्या बागेवंत जावन आसल्या आमगे पवित्र जावन आसल्या शुद्ध जावन आसल्या आमगे आमची मनां पूण देवाच्या उतरांक आमी स्विकार केल्या नंतर आमची मनां नितळ जाल्या की ना आमची जिणिल्ली बागेवंत जाल्या की ना संपूर्ण तरान न्ही जाल्या जावनूच आसा की ना पवित्रपणाक आमकां वाट उक्ती जाल्या की ना आमकां कितें वायट कितें अशुद्ध म्हणल्यार आमकां कळीस जाला की ना त्या वायटाक आमी फाट केल्या की ना आनी करूंक आसा केल्या वय आनी करूंक आसा देखून कोण आमकां क्रिस्ता सवय आमी बागेवंत जावच्या खातीर न्ही एका साबेंत आमी दीस वेता वेता कोणा थंय बागेवंत जाता कोणा थंय पवित्र जाता क्रिस्ता सवय आमी बागेवंत जातना क्रिस्त कोणा सवय बागेवंत जाला पवित्र जाला त्या बागेवंतपणा वरवीं पवित्रपणा वरवीं आमी कितें जाता बापा सवय पवित्रपणांत भागीदार जाता देखून 12 म्हयने वाडा जाय सडा जाय झिरो आसलें वाडना तावन वाडोवन सोडोन आयलां आतां खंय रावला हांव ना 70 की 80 की 90 की पूण संवसार सांडटाना 100 जायचे तेन्ना आमी सीदा उखलून व्हेलो आनी बापाच्या गोपान तुका आनी म्हाका आमकां क्रिस्ता सवय तुवें आनी हांवें आमी कथावीन आनी बागेवंत जावच्या खातीर संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त थंय ताणें आमकां विंचल्यान पळय जायते गोट मिस्तर सता आमकां कळीत नासले वय मू आमी चिंतले मनीस जल्मात आनी मरता जालें ताजें म्हूण वय मू पूण हांगा देवाच्या उतरा मुखार आमकां हें सत कळीत जालां संवसारा येवच्या पयलीं आमी आसल्या संवसार सांडल्यार आमी आसतले हांव पळया नेंगी पूण संवसारी मनशाक ना खावो पिवो जावो संवसारी मनशाक एंत चिंता पळय खावो पिवो मार जावो पूण आमकां तशें न्ही आशिल्ले हांव आसांव आसतले हांव दावीद राय म्हणटा न्ही किर्तन 27 आनी ओळ 13 Psalm 27:13 दावीद राय कितें म्हणटा हांव खरेंच जाणा म्हणटा तो आयका पूण हांव हें खरेंच जाणा हांव खरेंच जाणा जियेतल्यांच्या देशांत सर्वेस्पराचें बरेपण हांव देखतलो पळया न्ही आमचो शेवट